तुमचे क्लिनिकान अशें वेगळेपण अशें कितें आहा जेणे करून लोकांनी हांगा येवपाक जाय आनी ट्रिटमेंट स्टार्ट करपाक जाय अशें? हांवें एक टूल तयार केला. चरक संहिता बी सारकी तरी वाचली जायत न्ही जाल्यार आमकां आमची आयुर्वेदा खूब फुडें पावतली. चरक सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे युनिक एज्युकेशन खूप खूप स्वागत आसा. आमकां एक खुशी येता की एक चरक म्हणजे तुमची टॅगलायन जी आसा हील विदाउट पील लायफस्टायल कावन्सिलिंग जी तुमची आसा ती अद्भुत एक तुमचो प्रयोग तुम्ही चालू केला ह्या 5 तारखेच्यान आमकां जाणून घेवपाक जाय. आनी एक मेन खुशी आसा तुमी आतां सांगल्या प्रमाणे की वर्ल्डान खंय ना ही तुमच्या कडल्यान पयली सुरवात जाला. सो कसो कितें कॉन्सेप्ट तुमचो तकलेन येयलो किंवा कॉन्सेप्ट कसो कितें आहा तें आमकां जाणून घेवपाची खूब इच्छा आसा. हांवें पळयलें जे लायफस्टायल आसा पळय न्ही तेका लागून खुबशे दुयेंसां ही लायफस्टायलाक लागून जाता. आनी आमी कितें करता मेडिसीन घेता. पूण ते सगळ्या मेडिसिनाचो आमकां उपयोग जायना. ते सायड इफेक्ट खूब आसता आनी ते टेम्पररी रिलीफ मेळटा. पूण एक म्हण आसा पळय हील फॉलोज पील म्हणून. म्हणजे ते एक टॅबलेट घेतले नंतर तेजे सायड इफेक्ट दुसरी आमकां कांय वेळान एक 5 वर्सांनी 6 वर्सांनी 10 वर्सांनी अशें आमकां भोगपाक मेळटा. म्हणून हांवें कितें केलें जे नॅचरल कितें आसा पळय न्ही तेच यूज मेडिसीन अशें करपाचें. जे आमी खाता पळय न्ही जी भाजी खाता जेवण आमी जेवतात तेच मेडिसीन अशें ट्रीट करपाचें आनी तेका एक लायफस्टायल आसा. म्हणजे ते मेडिसीन कशें जावपाक शकता. एक आमी कितें भाजी खाता कितें फ्रूट खाता कितें जेवण जेवता तेच मेडिसीन अशें ट्रीट करत जायत न्ही जाल्यार आमचे कांयशे म्हळ्यार क्रिटिकल जे इलनेस आसा पळय न्ही आमचे घरचे घरा आमी सॉल्व करपाक शकता. सो परत एक आयुर्वेदीक आणि हे डिफरन्स आसा भितर की आयुर्वेदिकान म्हणटा की सायड इफेक्ट ना म्हणटात. हय. म्हाजो कॉन्सेप्ट कितें आसा जेन्ना चरक ऋषीन जे आयुर्वेदान जे संहिता बरयल्ली पळय न्ही तेन्ना कितें जातालें ते मेडिसीन तेन्नाच तेन्ना तयार करताले आनी तेन्ना तेन्ना दिताले. पूण तेतून कितें करताले सगळे मेडिसिनल प्रॉपर्टी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो तेतून नासताल्यो. पण आतां कितें जालें मार्केटिंग जालें ते स्टोर करून दवरता. स्टोर केले नंतर ती प्रॉपर्टी तेतून आसतल्यो काय ना आसतल्यो डावटफूल. कित्याक कांय प्रॉपर्टी अशें आहा जे मेडिसीन तयार करता आसतना किंवा स्टोर करून दवरले नंतर ते डिग्रेड जाता. फॉर एक्झाम्पल चाल्कोन आसा पळय न्ही चाल्कोन जो आसा 70 डिग्री सेल्सियसान तो इवॅपरेट जाता. म्हणजे एक्चुअली मॅन्युफॅक्चर करता आसतनाच ती प्रॉपर्टी तेतून मेळची ना. चाल्कोन हो कॅन्सराक यूज जाता. आमी केमोथेरपी दिता सगळे ब्लड आमचे पिड्यार जाता. पूण चाल्कोन जर आमी नॅचरली तर घेयत जाल्यार आमचे कॅन्सराच्याच म्हणजे कॅन्सर सेलच जे RNA आसा पळय न्ही कट पेस्ट जाता पळय न्ही तो पेस्ट जावपाचो बंद जाता. हो चाल्कोन आमच्यानी आमी घरा कडेन तयार करूंक शकता. एक लिंबू घेवन किंवा आमच्या गार्डनान झाडां आसा पळय न्ही झाडांक ताका स्ट्रेस एनवायरमेंट दिवन जेन्ना झाडाक स्ट्रेस जाता तेन्ना झाड चाल्कोन प्रोड्यूस तयार करता आनी तोच चाल्कोन आमकां कॅन्सर ट्रीट करपाक आमकां यूज जाता. म्हळ्यार फ्रेश मेडिसीन आमकां आमी घरा कडेन करपाक शकता. जे ऋषी मुनीन हजारो वर्सां 500 वर्सां पयलीं आमी जे बरयल्ली 5000 वर्सां पयलीं तेच मेडिसीन पूण फ्रेश करून आमी तर पेशंटाक तर दिलें जाल्यार आमकां तेजो गूण बरो मेळटलो. आयुर्वेदा स्लो मुवमेंट न्ही पूण जे स्टोर करून दवरपाचें आहा त्या पद्दतीन आमकां तेजो तितलो फायदो मेळना. पूण आमी ते लायव्ह तर घेयत जायत न्ही म्हणून तेजो आमकां चड प्रमाणान फायदो जातलो आनी तेजो तसोच म्हाजो एप्रोच आसा. म्हणजे इमिडिएट आमकां ते मेडिसीन घेवपाचें आनी इमिडिएट तेजो रिजल्ट मेळपाचो. पण सर अजूनही पॉसिबल आसा आजच्या हेतूर? पॉसिबल आसा. लोकांनी तेचेर इंट्रस्ट घेवपाक जाय तेन्नाच ते पॉसिबल आसा. आनी नर्सरी आसा पळय न्ही त्यो स्टार्ट करपाक जाय तश्यो. नर्सरीन एक आयुर्वेदीक डॉक्टर आसपाक जाय आनी तेणी सगळे मेडिसिनल प्लांट आसा ते नर्सरीन दवरपाचे आनीक किंवा जवळपास खंयच्या जंगलान मेळटा जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक तेमी टायअप करपाक जाय. MOU सायन करपाक जाय आनी तेंचे कडेन मजा अशे मेडिसिनल प्लांट आसा आमकां ते यूज करपाक दिवपाचे म्हणून. आनी समज कोणेक पेशंटाक जाय जाल्यार इमिडिएटली तेणी ते थंयच्यान हाडपाचे आनी पेशंटाक तेचे वखद करून दिवपाचे. पूण स्टोर करून न्ही इमिडिएटली जाल्यार तेजो फायदो खूब पेशंटाक जातलो आनी आयुर्वेदाचें नांव आसा पळय न्ही तें आनीक खूब वाडटलें आनी इमिडिएटली इफेक्ट मेळटलो.
पेशन्स आमच्याकडे ना हा. पेशन्स ना आणि एखादा इमिजिएटली कितेंय घेतात म्हाका सांगला एकट्यान सांगला की आयुर्वेदिक फॉलो करता एक महिन्यान रिजल्ट येना जाल्यार हांव एलोपॅथी कडेन वळटा परत हांव आनी आनी खंय वळटा अशें करून खूब डॉक्टर करता हेका लागून आमच्या बॉडीक खूब त्रास जाता जेन्ना जेन्ना लायफ एन्झायम जे मेडिसिना घेवपाक सुरवात जातली तेन्नाच आयुर्वेदाचे जे ट्रिटमेंट आसा पळय जो इफेक्ट स्लो जावचो ना फास्ट जातलो कित्याक तेन्नाच तेन्ना तो औषध करून दितलो वैद्य पयलीं कितें करताले तेन्ना औषध करून दिताले तेन्नाच इफेक्ट मेळटलो आतां तो स्टोर करून दवरता ते डिग्रेड जाता म्हणून तेन्ना मेळना हितून कांय प्रमाणान आमचे कुरुगूल पद्दती जी आसा पळय न्ही वैद्य पद्दती शिक्षण पद्दतीन आमकां खूब लुकसाण जाला भारतान आनी ताका लागून हे आयुर्वेदाचे नॉलेज जे लोकां कडेन सारके बरोबर पावलें ना पूण जेन्ना जे चरक संहिता बी सारकी तरी वाचली जायत न्ही जाल्यार आमकां आमचे आयुर्वेदा खूब फुडें पावतली चरक संहिता एक्चुअली आहा कितें चरक म्हणजे सगळी दुयेंसां आसा पळय न्ही चरक ऋषीन आसा ते सगळे ते बरयल्ली आसा आनी तेजेर सगळे ट्रिटमेंट तांणी बरयल्ली आसा आनी त्या प्रमाणे आयुर्वेदाचे जे ट्रिटमेंट तशें चालू आसा ओके तुमचे क्लिनिकाचे वेगळेपण अशें कितें आहा जेणे करून लोकांनी हांगा येवपाक जाय ट्रिटमेंट स्टार्ट करपाक जाय अशें हांवें एक टूल तयार केला वैद्य म्हणून तेतून सर्वायकल पेन काडटा लंबर पेन काडटा सायटिका काडटा पूण पेन काडले म्हणून जायना तेजे बरोबर ताका डायट दिवपाक जाय फॉर एक्झाम्पल मणकी आसा पळय मणक्या भितर गादी आसता डिस्क असतात त्या डिस्कान ते डिस्क मेम्ब्रेन जे मेम्ब्रेन ताका कॉलेजन लागता तेजे भितर सिनेवल फ्लुइड आसता पण आमकां ते वीक केन्ना पडटा ते बल्ज केन्ना जाता ते डिग्रेड केन्ना जाता जाल्यार खंय तरी आमच्या शरिरान कितें तरी कमतरता आसता विटामीन के कमतरता उरपाक शकता कॉपर कमतरता उरपाक शकता झिंक उरपाक शकता कॅल्शियम उरपाक शकता पूण जे आमकां आमी जर जेवणाचेर सगळें खाता जाल्यार आमकां ही कमतरता कित्याक भागता म्हळ्यार तेजे पयलीं हांव तेचें डायट पळयता तूं जेवणाचेर डायट कसो घेता तूं योग्य तरेन आहार घेता काय ना तुजो आहार घेवपाचो टायमींग बरोबर आसा काय ना तूं ओवर वेट आसा काय ना हे सगळें पळोवचें पडटा ताका क्वेश्चन केले नंतर म्हाका कळटा कितें हेचें लायफस्टायल बरोबर ना म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल हांव कितें करता तेजी लायफस्टायल करेक्ट करपाक ताका सांगता तेजे वेट कमी करपाक हांव ताका थेरपी दिता वेट कमी करपाची आनी तेजे नंतर कांय अशे उपाय आसा म्हणजे जेचे करून तुजें कॉलेजन वाडटलें कॉपर वाडटलें झिंक वाडटलें अशें ताका हांव डायट प्लॅन सांगता त्या डायट प्लॅना आनीक थोडे ट्रिटमेंट म्हळ्यार अशेंच घरगुतीच औषध सांगतलो फॉर एक्झाम्पल गोमुत्र आसा मागीर पालक आसा किंवा कोण मांसाहार आसा तांकां बोकड्याचो सूप आसा अशे वेगवेगळे पेशंटाक वेगवेगळे हांव सांगता म्हणजे कोणाचे खावपाचे कोण कितें शाकाहारी आसता मांसाहारी आसता तेंचे प्रमाणे तांकां अनुसरून म्हणजे तेंचे एज फॅक्टर आसा भुरग्यांक वेगळे आसतले मिडल एज वेगळे आसा जाणट्याक वेगळे सगळे ते पळोवन क्वेश्चन केले नंतर तांकां हांव तो डायट फॉलो करता कोण गरीब आसतले गरिबांक श्रीमंताचो डायट सांगून फायदो ना गरिबांक गरिबा प्रमाणाचो डायट सांगतलो आनी अशें करून ते डायट करून तेजे वेट कमी करून लास्ट मागीर हांव हे टूल यूज करता आनी तेजो जो खंय नस दबली आसा पयली तेजे काडटा नस काडली नंतर जालें ना पूण तेजे डिस्क तर घट आसत जाल्यार ती नस काडली ती नस सारकी उरतली नाल्यार तूं आज नस तेजे सेपरेट केले समज सायटिका आसा सायटिकाची नस फ्री जाली पूण आनीक 15 दिसान किंवा 1 म्हयन्यान किंवा 1 वर्सान ती परत जाता कारण तुजे विकनेस आसा तो सारको करूंक ना तुजी डिस्क आसा पळय ती वीक आसा जाल्यार ती परत तुज्या रिगेन फुडें परत येतले म्हणून तुजें कितें आसा तूं स्ट्रॉंग आसपा जाय तुजी जे डिस्क आसा पळय ती स्ट्रॉंग आसपा जाय आनी तुजी कमतरता कांयच उरपा जायना जाल्यार तुजो तो परफेक्ट सर आमचो एक जनरल प्रश्न असो उबो जाता जेन्ना आमी खंयच्या क्लिनिकान वयता खंयच्या डॉक्टरा कडेन वयता हो डॉक्टर सेफ आसा काय ना किंवा हेजे हेणे आपलें रजिस्ट्रेशन खंय केला किंवा हेणी प्रोसिजर खंयसून शिकोवन येयला हे सगळे प्रश्न येतलो हे तुमकां प्रश्न विचारपाक सोदता जेणे करून एक लोकांक कळटलें की तुमचें शिक्षण ह्या फिल्डान खंय जाला किंवा तुमी रजिस्ट्रेशन खंय केला किंवा एक कल्पना कित्याक तुमी सुरवात केली कित्याक वर्ल्डान हें खंयच ना जाल्यार खंय आसा तें कळटलें पूण सुरवात करतना एक खूब कठीण आसता एक्चुअली पळोवंक गेल्यार जेन्ना सो तुमची सुरवात एक्चुअली खंयसून जाली किंवा कशें कितें जालें हेजी सुरवात वेगवेगळे रिसर्च म्हळ्यार इन्व्हेन्शन खूब हांवें केल्यान
आणि ते इन्व्हेन्शन करून प्रेझेंटेशन करताना वेगवेगळ्या स्टेटीन वेगवेगळ्या सेमिनारांना हांव वयतालो पळय न्ही, तेन्ना वेगवेगळे सायंटिस्ट म्हाका मेळ्ळे आनी तेमी म्हाका प्रोत्साहन दिलो. कित्याक तूं जे कितें इन्व्हेन्शन करता जो पर्यंत तूं ते प्रॅक्टिकली करना तो पर्यंत तुका कांयच व्हॅल्यू ना. तुजें ते समज तूं पेटंट केले जर्नलान घातले तो तितल्याच पुरतेच उरतले, कोण वाचतले आनी समज स्टुडंट आपल्याक रिसर्च पेपराक तो यूज करतलो, पण प्रॅक्टिकली तुका खंयच यूज जावचें ना आनी लोकांक तेजो फायदो जावचो ना. म्हाका तेमी कितें सांगलें, शिस्त भारतीय विज्ञान संमेलनाक हांव गुजराताक जेन्ना गेल्लो तेन्ना एस सोमनाथ इस्रोचे चेअरमॅन तेणी सांगलें जो कितें तुमी रिसर्च केला हो रिसर्च केला तेजेर तुमी काम करपाचें आणि काम केले नंतर दुसरी कंपनी तुजे कडेन येतल्यो आणि तेन्नाच ताका मार्केटिंग मेळटलें आणि मार्केटिंग मेळ्ळ्या ते सगळ्याक समाजाक पसरतलें आनी तेजेर लोकांचो विश्वास बसतलो. तो पर्यंत लोकांचो विश्वास बसचो ना आणि तुवें रिस्क हे तुवें घेवपाक जाय, म्हणून हांवें हे रिस्क घेवन सुरवात केल्ली आसा. पण सर तो एक नॉर्मली म्हाका एक सांगा, जेन्ना आमी सुरवात करता पळय तेन्ना मार्केटिंगाचो खूब प्रॉब्लेम जाता. आमचे सराउंडिंग एरियाज स्पेशली हय नॉर्मली आमी जितले हांवें पयले वता पळय म्हाज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे आपूण ज्या जाग्यार काम करता पळय आपल्या सायडीचे लोक कोण येना आपल्या कडेन, पण हय. पयशे लोक येवपाक शाळटात. सारकें. सो ह्या तुमच्या हांगासर क्लिनीक आहा पळय हांगासर एनवायरमेंट कसो कितें आसा किंवा कशें कितें आसा हांगासर एरिया? हांगा बी तशेंच आसा. म्हाजे लागींचे कोण सर्कल आसा पळय न्ही ते येना, पूण पयसल्ले येता. फोंडा मागीर बांदोडा अशे पयसल्ले येता आनीक ते पळयतात कितें नवीन कितें तरी आसा. म्हळ्यार जे वेगवेगळे थेरपी करून वेगवेगळे डॉक्टरा कडेन वचोन थकले आनी तेंची क्युअर जायना. क्युअर जाता तात्पुरते बरें दिसता, नस काडटा ते, पूण परत तांकां तो इश्यू परत जाता. मागीर हांव तांकां सांगता हो तुमकां परत जावपाचो ना, कारण तुजें लायफ स्टायल तुवें चेंज करत जाल्यार तुका तो परत जावचो ना. क्युअर तुका सगळे जाण करतले, पूण तुजें लायफ स्टायल चेंज करूंक ना म्हणून तो तुका दुयेंस तें परत जाता. हें हांव तांकां एक्सप्लेन करून सांगतरीच मागीर तांकां कळटा बरोबर म्हणून. पण सगळ्यान कठीण लायफस्टायल चेंज करपाक न्हू, कित्याक इतल्या वर्सांसून ती आमच्या भितर रुजलेली आसता आनी ती आमी हय. घोडा दिल्ली आसा. अचानक चेंज जावपाक पॉसिबल ना. पॉसिबल ना, पूण तांकां तर दुखणी तर आसा आनी दुखणी तर कायमचें ना जाल्यार तांकां लायफ स्टायल चेंज हें करचेंच पडटा. आनी तेमी म्हाका पेशंटांनी म्हाका एसयूआर गेला आमी लायफ स्टायल चेंज करता तेन्ना कारण एक लोकांक इतले दुखणे आसा आनी एक दुखण्याक लागून दुसऱ्या लागून तिसरें अशें चेन वाडत रावता. पूण लायफ स्टायल चेंज करत जाल्यार सगळी चेन ती रिवर्स जाता जाल्यार लायफ स्टायल चेंज करपाक आनी तेंचे कडेन दुसरे पर्याय ना, कित्याक सगळी वखदां करून ते थकलेले आसता. हेंचे सायड इफेक्ट कितें आसपाक शकता? कित्याक प्रत्येक गजालीचे इफेक्ट आनी सायड इफेक्ट दोनी आसतातूच. सो हेजो हय. सायड इफेक्ट कितें आसपाक शकता? हे सगळे नॅचरल लायफ स्टायलाक सगळे नॅचरल आनी हांव तेंचे पळयता. कोणाक एलर्जी आसता, एक जेवणाची एलर्जी आसता, एक भाजी खायल्यार एलर्जी आसता, कोणाक तांती खायल्यार, कोणाक नुस्तें खायल्यार एलर्जी आसा आनी ताका लागून हांव तांकां तेंय बी सांगता ही भाजी खायले नंतर तेजे ऑपोजिशन दुसरे कसले फ्रूट आसा किंवा जेवण आसा ते तुवें खावं नये आनीक ते तांकां हांव सांगता. आनी तेंची हांव पयलीं कडेन जाणून घेता तुजी कसली एलर्जी आसा काय ना, ह्या भाजयेची तुका एलर्जी आसा, ह्या फ्रुटाची एलर्जी आसा तेंय बी विचारता हांव किंवा ते फ्रूट हांव ताका खावपाक सांगना कित्याक ती भाजी हांव ताका खावपाक सांगना. आनी थोड्यांक ती आवडना एक एक भाजी, थोडे शाकाहारी आसता, थोडे मांसाहारी आसतात. म्हळ्यार शाकाहारी आसता तांकां वेगळो प्लॅन सांगता, मांसाहारी आसा तांकां वेगळो कॉन्सेप्ट. म्हळ्यार तांकां सायड इफेक्टाचो कांय ना. शेवटी जें जेवण आसा पळय न्ही तें लायव्ह एन्झायम आसा. म्हळ्यार तेंची भाजी सुद्दां पळय हांव सांगता पळय ते मोठी शिनपाची आनीक कमी शिजोवपाची, जेणे करून तेजे सेकंडरी मेटाबॉलिझम जे आसा पळय ते इवॅपोरेट जावन वयचे न्ही, डिस्ट्रॉय जावचे न्ही, तशें हांव तांकां सांगता आनी ताका सायड इफेक्ट कांयच ना. सर एक नॉर्मली म्हाका सांगा डायट सिस्टम म्हणजे 2-3 मध्ये सांगले डायट सिस्टम एक्चुअली म्हणजे थोड्या जाणांक व्हेजूच खाय, थोड्या जाणांक नॉन व्हेज खाय. सो एक्चुअली डायट सिस्टम हांवें बेसिकली कशी फॉलो करपाक जाय कॉमन मनशान? थोड्यांक संवय आसता की बाबा नॉन व्हेज शिवाय जायत ना. अचानक सांगता थोड्या जाणांक व्हेज जाय, पॉसिबल जायना की आमच्या बॉडी कितें पचना. सो हेका लागून पचना म्हळ्यार आमचे डीएनएक ते इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी गेल्ली आसा. समज तो व्हेज खाता ताका नॉन व्हेज जावचें ना, नॉन व्हेज खाता ताका व्हेज जावचें ना, कारण तेजे डीएनए कशें ते फिक्स बसले आसा आनी ताका तो डायजेशन जावपाक डिफिकल्ट वयता. नॉन व्हेज टू व्हेज टर्न करपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. पूण समज ताका करता जाल्यार ताणें स्लो करून तेज्यान चेंज करपाक जाता. तेज्यान समज जायत आपल्याक नॉन व्हेज सोडून व्हेजाक येवपाक जाय जाल्यार स्लो करून तेणी तो बी प्लॅन हांव सांगता. तुका नॉन व्हेज टू व्हेज
किंवा व्हेज टू नॉन व्हेज दोन्ही करपाक जाता. आणि असो एक जनरल मनशाचो प्रश्न असो आसतलो की फीज कितली आसतली काय म्हारग आसतलो मरे हो असो ट्रिटमेंट वर्ल्डान खंयच ना हय. तुमचो फर्स्ट आसा जाल्यार तो म्हारगूच आसतलो मोस्टली इतलो अचानक म्हणल्यार फी सिस्टम कशी कितें आसा एक सामान्य मनशाक फी सिस्टम जो गरीब असता ताका एक डबी दवरला. तेणी म्हाका खबर नासतना तेणी डब्यान ते पयशे घालपाचे. सामको गरीब आसा तेज्यान कांय जायना. आनीक हांव पळोवचो ना तेणी कितले पयशे घातले म्हळ्यार ताका वायट दिसपा जायना आनी म्हाकाय वायट दिसपा जायना. अशें धरून एक डबी लाय गरीब लोकांक लागून. एक मध्यम लोकांक एक फी वेगळी आसा आनी कोणाक जमता जाल्यार ताका एक फी वेगळी आसा. अशी 3 कॅटेगरीन हांवें फी दवरली आसा. म्हणजे लोकांचे इन्कम पळोवन. पूण कांय लोकांक कितें आसा गरीब सुद्दां आसता पूण ते एक समज एक पार्टेक गेले एक सोऱ्या बाराक गेले जाल्यार कितलो म्हारग तो सोरो पिता तेन्ना ते पयशाचे तोंड फीट पळयना. म्हणजे तशे लोकांक बी हांव फी चड घेता. सर तुमी आतां नॉर्मली फीज कशें कितें एक्चुअली चार्ज करता कित्याक थोड्या जाणां अशें आसतले आपूण मे बी आपल्या कडेन पॉसिबल ना पण आपल्याक दिसपाक नाका आपूण गरीब आसा फायनली वीक आहा हय. खंय तरी नटोन थटोन येतलो तुमी कशें वळखतले कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल डायरेक्ट विचारप कोणाकूय की बाबा तूं इन्कम कितें आहा इज रॉंग एक्चुअली हय सो हय. तुमी कशें कितें तुमकां कशें तुमी कळटा तुमकां ना एक्चुअली तेजी हिस्ट्री हांव जेन्ना बरयता पळय न्ही तेन्ना म्हाका ऑटोमॅटीक कळ्ळें तुजें काम कितें करता धंदो बी सगळी हिस्ट्री हांव तेजेर बरयता पळय न्ही जे वेट बीट सगळें काडटा मागीर कसले सिकनेस आसा ती पळयता कॅन्सर आसा ती पळयता तेजेर म्हाका ऑटोमॅटीक कळ्ळें बाबा हेजें फायनान्शियल कंडिशन कशें आसा तें कळटा म्हाका. आनी खुबशे म्हाका पयलींच विचारता आनीक कांयशे फेसाक पळयल्या नंतर सुद्दां म्हाका कळटा जो फायनान्शियल कंडिशन जे जेम तेम आसा तोच पयशाचे पयलीं विचारता पयशे कितें आसतले ते. जो वेल टू डू आसा तो पयशाचे केन्नाच विचारचो ना. बरोबर एक अनेक अशें कॉमन तुमी अशें कितें पळयला लोकांच्या मदीं प्रॉब्लम की आतां कॉमन म्हाज्या हिसपान प्रॉब्लम जे स्पेशली गोंयांत सुद्दां म्हटलें डायबिटीज प्रेशर किंवा पायांनी दुखणें आनी फाटीन बॅकबोन एक हय. 4 मोस्टली पळयल्यार कॉमन प्रॉब्लम आसा सर हय. अशें आनी कितें कॉमन प्रॉब्लम आसा जेणे करून ते इजिली ट्रिटमेंट घेवपाक शकता लोकां कडेन जनरली घेवपाक शकता. जे हार्टाचे इश्यू आसा पळय न्ही एक कॉमन आसा. हार्ट डायबिटीज प्रेशर आनीक सगळे मणक्याचे सगळे दुयेंस. पूण ते तांकां मणक्याचे सिकनेस म्हूण कांय ना. तो कितें म्हणटा आपल्याचो हात दुखता किंवा पांय दुखता अशें म्हणटा. पण हाताक दुखणें आसप आनी पांयाक दुखणें आसप हे सगळे मणक्याचो चडसो प्रॉब्लेम आसता. आनी मणक्याचे जे सगळे मणी तर सारके तर रोवले सगळे गादी तर सारके रावल्यो जायत न्ही जाल्यार तो पांयाचो हाता पांयाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. थोड्यांक तकलेक सुद्दां प्रॉब्लेम आसता थोड्यांक जिबेक सुद्दां प्रॉब्लेम आसता तांकां टेस्टी सुद्दां प्रॉब्लेम आसता. कारण खंय तरी तेजी नस खंय तरी प्रेस जाल्ली उरता मानेक खंय प्रेस जाल्ली उरता ती नस समज तेजी सुटली जाल्यार तो प्रश्न सोंपता. सो एक आनी असो विचारूंक जाय दिसता की ह्या क्लिनिका मदीं जर गोंयचे लोक अट्रॅक्ट जावपाक जाय कित्याक गोंयच्या लोकांची बेसीक मेंटेलिटी कितें आसता की बाबा आपल्याक कमी हें करपाक जाय म्हणजे चड स्ट्रगल करपाक नाका आपल्याक अशें म्हणजे सुशेगादपणा सुशेगाद रावन आपल्याक बरो जावपाक जाय चड स्ट्रेस नाका आपल्याक तुमी सांगलें पळय नॉर्मली चड भाजी शिजोव नाका हें कितें सांगता रे तूं आमी जर शिजयल्या शिवाय खावचेच ना अशें बेजीक आसतलें किंवा तुमी सांगलें जर तांकां फ्रुट्स खा म्हणून सांगलें ते फ्रुट्स खावचे ना पण ज्यूस पियातले एक्चुअली थोडे जाणां अशें म्हणटात की ज्यूस सुद्दां चड पिवंक जायना फ्रुट्स डायरेक्ट खाल्यार बरें सो अशा लोकांची मेंटेलिटी आसता मेंटेलिटी आसता तांकां तुमचें कितें म्हणणें आसतलें. अवेरनेस खूब गरजेची आसा. आनीक आतां लोकांची स्टायल कितें जाला वाचपाचें खूब कमी जालां. व्हिडिओ बी पळयता ते व्हिडिओ 1 तासाचे पळयता ते पूण वाचन आसा ते 5 मिनटाचें सुद्दां करना. अशें जालें म्हणजे व्हिडिओ मार्फतान लोकांक तर कितें अवेरनेस तर दिलें जाल्यार तेंचे फुडें पावता. पूण समज लिखाण जर करून दिलें जाल्यार तें लिखाण वाचना. तूं कितलेंच घालता आनी पळयता लास्ट तुका फोन करून ते विचारता अरे हें कितें तेजेर सगळें बरयल्लें आसता पूण ते व्हिडिओ घालत जाल्यार तांकां समजता पूण लिखाण तर बरोवन जर घालत जाल्यार तो तुका ते वाचपाक ताका टायम नासता. पूण व्हिडिओ 1 तासाचो पळयतलो 5 मिनटाचें वाचन आसचें ना. म्हणजे वाचन ह्या लोकांचें खूब कमी जाल्लें आसा. वाचन एक्चुअली इम्पॉर्टंट एक खबर आमकां वाचन आसता आमची मेमरी स्ट्रॉंग जाता हे सगळें करून खबर आहा पण एक्चुअली वाचप कित्याक गरजेचें वाचक सेल्फ अपडेट रावता. नवीन नवीन तुका कितें तरी शिकपाक मेळटा आनी ताका लागून वाचन खूब गरजेचें आसा.
पण आता जनरेशन इझिली म्हणटले आमच्या सारखे जे युवा असतात ते म्हणटले की आमकां व्हिडिओचेर चड बेगीन समजता वाचपाक वाज येता रे आपल्याक कितें ऑडियो व्हिडिओ जे आहा आमी वयता वयता गाडयेर आयकपाक शकता तितून आमी शिकतातूच न्हू सर पण व्हिडिओ इतले डिटेलीन आसना वाचन कितें आसता बरयल्लें ते सगळें डिटेलीन आसता आनी तेतून रेफरन्स आसतात त्या रेफरन्साचेर तुका फुडले कनेक्टिविटी मेळटा समजा एक रिसर्च पेपर तूं वाचता आनी तेतून रेफरन्स आसता ते रेफरन्स काडून तुका वाचपाक मेळटा व्हिडिओचेर ते रेफरन्स तुका इतले पॉसिबल ना म्हणजे वाचनाचेर तुका चड नॉलेज मेळटा व्हिडिओ पेक्षा एक जनरल म्हाका प्रश्न विचारपाक जाय एक डॉक्टरा कडेन जप करून कोणी सगळेच खरे गजाली उलयनात नॉर्मली तुमी पयलें उलयता आसतले खुबशी फोटींग उलयता आनी एक तुमी पयलीं पुलीस डिपार्टमेंटान तुमकां काम केलां किंवा विविध क्षेत्रांत तुमी अजून काम करता तुमकां एक इझिली संवय जाता म्हळ्यार लोकांक पळोवन डायरेक्ट तुमकां कळटा फोटींग उलयता खरें उलयता तुमी लोकांक सांगतात मागीर फोटींग उलयलो म्हणून त्या टायमार ना म्हळ्यार बेजिकली तुमी कित्याक सांगिनात किंवा तुमी कशें वळखून घेता ती स्कील आता हांव ताका सांगलें न्ही कोण म्हाका कोण फोटींग उलयता आनीक म्हाका कळटा तो फोटींग उलयता म्हणून पूण हांवें ताका सांगलें तूं फोटींग उलयता म्हणून जाल्यार तेजें मन डायवर्ट जातलें दुसरे कडेन आनी हांव कितें फुडलें कितें सांगतालें थिंगा तेजें लक्ष उरचें आनी तें लिपोवपा खातीर तो कितें करतलो तो चेंज करत रावतलो आनीक म्हाजें कितें पळय आसा पळय न्ही तें सगळें फेल जातलें म्हळ्यार हांव कितें सांगता तेजे कडेन तें पावचेंच ना तो आयकून घेतलो म्हाका दिसतालें की तूं आयकता म्हण एक्चुअली तूं आयकना तूं आपल्यान कितें फोटींग उलयला पळय न्ही तेच तेजेर फिरत आसतलें तेजें मायंड सो एक बेजिकली विचारलें कित्या खातीर जेन्ना कोण एक तुमचो क्लायंट आसतलो कोण पेशंट आसतलो जेन्ना फोटींग उलयता पळय तो आपलेच दुयेंस लिपयता स्पेशली डॉक्टरा कडेन जाल्यार तेकाच त्रास जावपाक शकता हय हय आनी बेजिकली तुमी नॉर्मली सांगा जेन्ना आमी डॉक्टरा कडेन स्पेशली वयता पळय अशें सुद्दां म्हटलें वयता न्हू डॉक्टरा कडेन एक आनी एडवोकेटा कडेन केन्ना फोटींग उलोवपाक जायना सो बेजिकली कित्या खातीर फोटींग उलयलें जाल्यार तुका तुजें डायग्नोसीस बरोबर जावचें ना डॉक्टरा कडेन जेन्ना पेशंट येता समज तर फोटींग उलयलो डॉक्टराक डायग्नोसीस जावचें ना म्हणजे तुका एक्चुअली दुयेंस कितें जाला पळय न्ही हें सगळें डॉक्टराक डायग्नोस कशें जाता तूं कितें स्टेटमेंट दिता तेजेर डायग्नोस जाता समज तुवें रॉंग तर स्टेटमेंट जर दिलो जाल्यार तुजें डायग्नोसीस रॉंग जालें त्या प्रमाणे डॉक्टराक तुका ती वखदां प्रिस्क्रायब करपाक मेळची ना तूं डॉक्टर वखदां दितलो पूण ती टेम्पररी आसतलें पूण तुजें रूट कॉज सोदून काडपाक ताका डिफिकल्ट वयतलें आनी तेजेर ट्रिटमेंट जावचें ना आनी तुजें दुयेंस तें तशेंच उरतलें सो एक जनरल एक सांगा जशें ते युवा आसा युवांक सुद्दां डिफरंट डिफरंट रोग जावपाक स्टार्ट जाल्ले आसा एज ऑफ 20 पासून तुमी पळोवपाक शकता तुमकां खबर आसतलें दुयेंस जावपाक स्टार्ट जाल्ले आसा जर कोणाक दुयेंस अजुनूय जावंक ना युवा आसा तेणी आपली काळजी कशी घेवपाक जाय सुरवातीन कशी काळजी घेवची फर्स्ट ऑफ ऑल तेणी लायफस्टायल पयलीं पळोवपाचें सकाळ फुडें कितल्यांक उठपाचें रातीन न्हिदता आसतना टूथब्रश कसो यूज करपाचो टूथब्रश यूज करपाचो काय आदलें फॉर एक्झाम्पल आमी टूथब्रश यूज करता पळय न्ही तेतून त्या टूथब्रशान ई कोली आसा पळय न्ही तेतून बॅक्टेरिया ई कोली डेंजरस बी उरता आनी बरी बी उरता पूण आमचे मायक्रोबायोटान फ्रेंडली जे ई कोली फ्रेंडली बॅक्टेरिया आसा पळय न्ही ते आमकां डायजेशनाक खूब हेल्प करता पूण ते टूथपेस्ट आमी परत परत तोच आमी ब्रश यूज केलो जाल्यार तेतून डेंजरस बॅक्टेरिया तयार जाता म्हणून आमी कितें करता आमी कितें करपा जाय तो ब्रश आमी परत यूज करपा जायना एक 15 दीस यूज केलो तो उडोवन दिवपा जाय नाजाल्यार आमी टूथब्रश यूज करपाचो ना झाडाचे बडी घेवन आमी टूथब्रश कोविडाच्या टायमार सुद्दां हांवें सुद्दां जे झाडाच्यो बडी घेवन हांवें बडी न्हू हय वेगवेगळे झाडाचे बडी घेवन हांवें दात घासले लोकांक म्हणजे फ्रेंड सर्कलाक सांगलें आनी खूब लोकांक फॉलो बी केलें कारण हे ब्रशाक लागून सुद्दां आमकां खुबशे व्हायरस आमच्या म्हणल्यार डेंजरस व्हायरस आमकां आमच्या बॉडीन पावता मागीर आमी पेस्ट यूज करता पळय त्या पेस्टान आमचे तोंडाचे जे फ्रेंडली बॅक्टेरिया आसा पळय ते डिस्ट्रॉय जाता म्हणून आमी ते राती न्हिदता आसतना पेस्ट बी लावपाचो ना सकाळ फुडें उठले नंतर बेगीन उठपा जाय आनीक एक थोडेशें गरम उदक पिवपा जाय आनीक शक्यतो म्हणजे एक वॉकिंगाक वचपा जाय जनरली म्हाजो असो एक प्रश्न आसा एक इवन एका काकाक हांवें दूद करून म्हटलेलें की तुमी आतां म्हटलें बरें गाडीन ब्रशाचें सांगलें पळय तशेंच एक जाल्लें की कॉलगेट हांवें कितें म्हटलें फक्त कॉलगेट आनी बोटान तोंड धुता म्हणपाक बेस्ट मरे तें म्हणपाक लागलो कित्याक दात आमचे बरें उरता दात आमचे अशें ना की आमी हिमालयान बीन काय रावना इतले आमचे डर्टी जावपाक आमी एवरीडे धुता उदकान बेश्टे वॉश केले
जाल्यार इनफ म्हणपाक लागलो. सो हेजेर एक्चुअली तुमचें म्हणणें कितें आसा किंवा आमी कशें मेंटेन करपाक जाय आमचें स्पेशली दात? हय, आमचें तोंड अल्कलायन जाता. जे आमी कितें खाता पळय न्ही ते लाळा रस आमच्या तोंडान आसता आनीक ते अल्कलायन जाता. इवन आमी उदक पिता पळय न्ही कसलेंय उदक पीत पूण तोंडान घोट घेवन ते उदक मात तोंड रावलें जायत न्ही तें आमचें उदक अल्कलायन जालें. कितलें उदक दाट असलें अल्कलायन जालें आनी आमचे बॉडीक अल्कलायन वॉटर जाय. आनीक खंयचो व्हायरस जो आमच्या बॉडीन जर गेलो आनी आमची बॉडी जर अल्कलायन आसत जाल्यार तो व्हायरस आमच्या सेलां भितर फ्युजन जावपाक शकना अशें सायन्स सांगता. तर आमी जर आमचें तोंड जर अल्कलायन जर दवरलें जाल्यार खंयचो व्हायरस आमच्या बॉडीन एंटर जावपाकच शकना. म्हणजे कोविडाच्या टायमार हांवें लोकांक हेच एक्सप्लेन करपाक खूब ट्राय केलो आनी इवन न्यूज पेपरांसून हांवें सांगलें लोकांक जे आमचें तोंड जी आसा पळय न्ही अल्कलायन दवरपाचें आनी अल्कलायन तोंड दवरपा खातीर आमकां टूथ ब्रश आसा किंवा टूथ पेस्टाचो वापर करपाचो ना. आनीक अल्कलायन फूड आमी खावपाचें म्हणजे सकाळी फुडें भायर सरतना एक खोबऱ्याचो तुकडो खावन भायर सरपाचो किंवा खोबरेल तेल तोंडाक लावन भरपाचें किंवा नाकाक लावन किंवा घी लावन जेणे करून आमचें तोंड आसा तें अल्कलायन उरतलें आनी खंयचो व्हायरस आसा पळय आमच्या सेला भितर फ्युजन जावचो ना. तुम्ही अदर आनी एक मदीं म्हटलेलें की एक आमी सकाळी बेगीन उठपाक जाय किंवा आमचो डायट सिस्टम सारको आसपाक जाय. थोडे जाण एक्चुअली नायट ड्युटीक वयतात तेंच्यांनी हो डायट सिस्टम फॉलो करपाक शकता. कित्याक थोडे जाण अशेंय म्हणटात किंवा आयुर्वेदीक अशें सुद्दां सांगतात एक सायडीन की रातचें कांय खावपाक जायना. पूण जे एक्चुअली नायट ड्युटीक वयता तांकां कितें ना कितें रातचें खावचेंच पडटा. खावचेच पडटा. कित्याक तांकां एक काम करतना कितें तरी जायत पडटा आनी एक्चुअली 2 ते 3 टायमार अशें एक्चुअली खावंक जायना अशें म्हणटात. हय. त्या टायमार भूक लागता, त्या टायमार जागेर रावपा खातीर कितें खावपाक जाय, पिवपाक जाय. त्या लोकांनी कशें कितें फॉलो करचें? हो खूब इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आसा हेल्थाचो. म्हणजे आमचे म्हणजे हेल्थान एक असो एक विभाग आसपाक जाय अशें लोकांनी डायट कसो फॉलोअप करपाचो. कित्याक कंप्लीट तांकां फॉर एग्जांपल नर्स आसता, पोलीस आसता, हय, अशे बरोबर. खुबशे लोक आसता तेंची ड्युटी नायटूच हय. चालू जाता आनीक तांकां डायट घेवपाक टायम आसना. समज एक तांकां एक 7 ड्युटी आसा आनी तो रावता म्हणजे 1 तास ताका जर्नी आसता जाल्यार तितली पयली तो 4 जेवपाक शकना, तो 5 जेवपाक शकना आनीक ड्युटी पॉयंटाचेर पावता म्हणल्यार टायम जालो म्हणल्यार ताका ड्युटी पॉयंटाचेर पावले नंतरच ताका कितें खावपाक जाय म्हणल्यार 7-8 जाता. ताजो हो टायमींग न्ही जेवपाचो पूण ड्युटीक लागून ताका कितें ना कितें खावचेंच पडलें. तेन्ना हांव तांकां प्रिफर करता जेन्ना तुमी नायट आसता पळय न्ही तेन्ना शक्यतो तुमी लायट आहार खावपाचो. कित्याक नायट एक दीस आसता दुसरी नायट आसतलीच अशी ना पूण पुलिसांक कंटिन्युअस नायट आसा. पूण आतां खुबशे पुलीस स्टेशनार बी आतां कितें जालां एक दीस डे एक दीस नायट करून आतां खूब ऑफ बी आतां दिता. पयलींच्या सारकें ना. पयलीं खूब त्रास आसले नायट जाल्यार नायटूच उरताले पूण आतां ना आतां खूब इम्प्रुवमेंट जाला. पूण ज्या दिसा नायट आसा त्या दिसा तेणी लायट फूड घेवपाचें. हेवी फूड तें घेवपाचेंच ना कित्याक तें इमिडिएटली डायजेस्ट जावपाक जाय आनी पोट तेजें 14 वरां तेजें पोट खाली आसपाक जाय. म्हणजे फॅगोसायट आसा आमचे सेल आसा पळय न्ही तेजें कंटिन्युअस करून तें हिलींग जावपाक जाय. आमचे फॅगोसायटीन सगळे घाण जी आसा पोटाची ती साफ करपाक जाय. म्हणजे आमचे सेल आसता पळय डिस्ट्रॉय जाल्ले सेल आसता, कॅन्सर सेल आसता, जे कोलेस्ट्रॉल आसा ही सगळी क्लीन करपाक 14 तास आमकां जाय. म्हणजे उपाशी पोटान कांयच आसपाक जायना तेन्नाच फॅगोसायट आमचे चालू जातले. सो हेजेच कनेक्टेड आनी एक प्रश्न विचारपाक बरो दिसता. थोड्यांची शिफ्टिंग आसता. एक दीस डे, एक दीस नायट, एक दीस मदलो टायम. हय. शिफ्टिंग हालत आसता आनी हेका लागून थोडे जाण म्हणटात की सकाळ फुडें बेगीन उठपाक जाय, रातचे बेगीन न्हिदपाक जाय. हे ते फॉलो करपाक पावना आनी डायट ना. सिस्टम फुलूच आख्खी हाल्लेली आसता. हय. सो अशा टायमार ह्या नॉर्मल जर्नीन आपूण जगपा खातीर बरो सुशेगाद जगपा खातीर कितें करपाक जाय? एक सायडीन न्हिदी आमची सारकी कंप्लीट जाल्ली नासता, हय. हेवी खावपाकूय शकना, लायटूय सारकें खावंक शकना, फूल हय. कन्फ्युजमेंट आसता आख्खो आनी कामूय करपाक जाय. हय. सो हेका लागून आमी एक्सरसायज केन्ना करप, खावप केन्ना हें सगळें मायंडान चलता. अशा लोकांनी कितें करप? हो सारको डिफिकल्ट पॉयंट तुवें म्हाका घातलो आनीक हेजेर सोल्युशन व्हेरी डिफिकल्ट आसा. कारण कितें आसा जेन्ना आमी रातचे न्हिदता पळय न्ही रातची न्हीद आनी दिसाची न्हीद खूब डिफरन्स आसा. रातचे आमचे डेल्टा, थेटा, गामा अशे ब्रेन वेव लेंथ आसा पळय न्ही
ती आमकां रातची मेळटा ती वेगळी, म्हणजे आमचे पिनियल ग्लँड एक्टिवेट करपाक कंप्लीट डार्कनेस जाय. जेन्नाच आमचे पिनियल ग्लँड एक्टिवेट जाता आनी त्या टायमार हिलिंग जाता, थेटा ब्रेन वेव लेंथ आसा पळय तेन्ना हिलिंग जाता. पूण आमी आतां नायट करून दिसान न्हिदलो जाल्यार आमकां आमचे पिनियल ग्लँड एक्टिवेट जावचे ना, आमकां डार्कनेस मेळपाक जाय. अशे वेळार तेमी कितें करपाचें, शक्यतो आपले जे कवर्स आसा पळय न्ही काळ्या कपड्यांनी बांदपाचे, दोळ्यार काळो कपडो धरपाचो, बांदपाचो आनीक ज्या रुमान तो न्हिदता पळय न्ही थिंगा कंप्लीट काळोख दवरपाचो प्रयत्न करपाचो, जेणे करून तेजो म्हळ्यार ताका कंप्लीट म्हळ्यार तेजो ब्रेनाचो थर्ड आय म्हणटा आमी ताका, पिनियल ग्लँड आसा पळय तो वॅक्स टायप आसता. वॅक्स टायप आसपा जाय पूण तेजो चॉक टायप जाता. कारण कितें आसा, तो ताका न्हीद बरोबर मेळना. न्हीद बरोबर मेळना म्हणटकीर तो वॅक्स टायप जायना, तो चॉक टायप जाता आनी तेजे पासून आमचे ब्रेनाक जे हार्मोनचे कितें जाय पळय न्ही ते आमकां बरोबर प्रोडक्शन जायना. म्हणून ही न्हीद जी आसा पळय काळखानच आसपा जाय. समज दिसान काळोख मेळना जाल्यार तेणी आर्टिफिशियल कितें तरी करपाक जाय, म्हणजे काळे कपडे तोंडा वयल्यान तेणी कवर करपाक जाय, की शक्यतो दोळ्या वयल्यान तेणी कवर करपाक जाय. दोळे काळे कपड्यान बांदपाचे आनी शक्यतो न्हिदपाचे, जेणे करून म्हणजे आमचो तो पिनियल ग्लँड आसा तो एक्टिवेट जातलो. आनी पिनियल ग्लँड समज एक्टिवेट जालो जाल्यार आमचे ब्रेनाक भितर ब्रेन टॉनिक जे कितें सेरोटोनीन, मेलाटोनीन कितें आसा पळय न्ही ते सगळी प्रोडक्शन जावपाक खूप मदत जातली. सो एक नॉर्मली म्हाज्यार एक्चुअली म्हाजो प्रश्न म्हणपाक शकता हो, कितें जाता एक्चुअली गरमेच्या दिसांनी स्पेशली सकाळी उठलो एक्चुअली म्हणटा की सकाळ फुडें खूब खावपाक जाय. सकाळी उठलो भूक चड लागोंक ना, दनपारां वोत आहा काय खावपाक चड नाका, ज्यूस थंड कितें पिवया कितें जावया, आनी सांजच्या टायमार खूब कितें तरी खावया. पूण एक्चुअली आयुर्वेद प्रमाणे की नॉर्मली म्हटल्यार सांजचे चड खावपाक जायना आनी हेका लागून आमी हे सगळे फॉलो करता म्हणटात की हेका लागून बारीक आनी कितें खूब खा रे मोठो जातलो. अशा तकलेन कितें करपाचें गरमेच्या दिसांनी, एक्चुअली खावपाकूच चड बरें दिसना, मूड जायना, फक्त पिवंक कशें दिसता, पिवपाकूय कित्याक वाज येता, कित्याक परत परत वॉशरुमान जावचें पडटा. सो कितें करपाचें गरमेच्या दिसांनी अशें? गरमेच्या दिसांनी कांयशे फ्रूट आसा, पूण आमी डायट सांगता, आमी सांगता ते गरीब लोकांक कितें करपाचें हो एक प्रश्न आसा. बरोबर. हांव समज एक प्लॅन सांगलो पूण तो गरीबांक तो सूट जातलो काय ना हो प्रश्न आसा. आमी फ्रूट खा म्हणटा जावं ही वेजिटेबल खा म्हणटा, आमी तो पयशेकार आसा तो सांगतलो पूण गरीब कितें करतलो हो प्रश्न आसा. म्हळ्यार शक्यतो तेणी कितें करपाचें, नॅचरली म्हळ्यार त्या सिजनेबलाक ताका कितें अवेलेबल आसा पळय न्ही तोच ते खावपाक शकतलो. प्रत्येक सिजनाक फ्रूट आसता पूण मागीर कितें करता आमी ते एवॉयड करता. फॉर काजूच्या टायमार काजू मेळटा, काजू एक सवाय भितर आमकां मेळपाक शकता, पूण सिटी एरियेन ती काजूक मेळना, रुरल एरियेन गेल्यार मेळटा. पूण रुरल एरिया ते काजू खावपाक सोदना, तांकां ते आतां पयलीं खाताले पूण आतां ते काजू खावपाक शकना. एक्चुअली ती खावपाक जाय, काजू जावं रानमेवा कितें आसा पळय तो खावपाक जाय. आनीक हे नॅचरल देवान आमकां ते सगळे फ्रुट्स जे आसा पळय न्ही प्रत्येक सिजनाक आमचे एनवायरमेंट पळोवनूच केल्ले आसा. आनी सिजनेबल जर आमी ते फ्रूट खायत जाल्यार न्ही आमकां हेतून खूब फायदो मेळटलो. आनी एक अशें एक म्हणल्यार प्रश्न खूब सुचोवूंक जाता, टॉक करता इंटरेस्टिंग जाता की अशें एक नॉर्मली येता न्ही आपूण हेच खावपाक जाय रे, तेच खावपाक जाय रे, किंवा दनपारचें शीत जेवं नाका रे, पेज जे रे, उकडे तांदूळ बरे रे. सो तुमच्या हिसपान सर उकडे तांदूळ बरे काय नॉर्मल तांदूळ बरे? पळय गांवांत एक्चुअली इवन आमी मामागेर वयता धाकटे आसतना आमकां आजी पेज दिताले सकाळ फुडें 11 जाले की पेज दिताले, परत दनपारां जेवपाक जाय जेयताले सुद्दां, जेवण सुद्दां पोटांत वयतालें. पूण आजकाल पेज जेवून सुद्दां जेवण कित्याक वचना. सो एक्चुअली पेज जेवप बरोबर का कितें नॉर्मली फॉलो करपाक जाय? एक सामान्य सगळे जाण फॉलो करपाक शकता अशें कितें आसा? चडशी आमची पेज आसा पळय न्ही उकडी तांदळाची आसता, अनपॉलिश तांदूळ आसता, तेतून मेलाटोनीन चड प्रमाणान आसता. आनीक आमकां सेरोटोनीन प्रोडक्शन करपाक मेलाटोनिनाची खूब गरज आसता, म्हणून उकडी तांदूळ खूब गरजेचे आसा. आनी पेज जेवले न्ही ऑटोमॅटीक तूं कितें करतलो उकडी तांदूळ प्रिफर करतलो. सारकें न्ही? बरोबर. म्हणून कितें करपाचें, शक्यतो पेजेची ही जी संवय आसा पळय न्ही ती चालू दवरत जाय न्ही आमकां चड प्रमाणात मेलाटोनीन मेळटलें. आनी मेलाटोनीन आसा तें सेरोटोनीन प्रोडक्शन करपाक खूब हेल्प करता, ब्रेन टॉनिक. म्हणून शक्यतो उकडी तांदूळ हो खूब फायदा. समज एक्चुअली कितें आसता सकाळी दनपारां रातचें कितें जेवपाक जाय केन्नाय जेवपाक शकता पेज स्पेशली? पेज शक्यतो सकाळच्या टायमारच
हाफ टायमाचे सांजचे टायमार शक्यतो पेज येवपाची ना अशें आयुर्वेदाचे म्हणणे आसा. म्हणजे डिटेल सायन्स म्हाका ते खबर ना. ओके. तर आणि नॉर्मली दही खावप किंवा आईस्क्रीम खावप गरमेच्या दिसांनी खूब जाता. हेंचे सायड इफेक्ट कितें आसता? आईस्क्रीम खावप ना. आमकां आईस्क्रीम खावचें दिसता, पूण केन्नाय चुकोन खायल्यार हरकत ना. पूण रेग्युलर आईस्क्रीम मुद्दाम म्हणून आईस्क्रीम खावपाचें ना. हें एक फंक्शन आसा, एक हॉबी म्हणून एक तूं केन्नाय खाता ती एक बाज हं. वेगळी. पूण आईस्क्रीम खावन म्हणजे अग्नी आमचो थंड जाता. अग्नी थंड जाता म्हणल्यार डायजेशन आमचें हें जाता, बिगडटा सगळें. म्हणून हे थंड आसा पळय न्ही, जेवणाचेर तर बिलकुल खावचें न्ही. जेवणाचे पयलीं खावचें न्ही किंवा जेवणाच्या नंतर खावचें न्ही. पूण खूब टायमा नंतर आमी खायल्यार जाता. म्हणजे डायजेशन आमचें तेतून स्लो जाता आनी आमकां पचना. फक्त आईस्क्रीम खावची न्ही, थंड गजाली घेवचे न्ही. थंड बी न्ही. थंड तर उदक आमी पिवचेंच न्ही. कित्याक म्हणून कित्याक ते आमचे गरमेन अग्नी पॉसिबलूच जायना न्ही. डायजेशन आमचे अग्नी आसा न्ही. थंड घेतल्या नंतर अग्नी पालवता न्ही. म्हणून आमचें तें डायजेशन जायना. जाल्यार गरमेन कितें करपाचें? गरमेन नॉर्मल पिवपाचें. नॉर्मल उदक पिवपाचें. तितून इफेक्ट तोच मेळटा. ओके. सर आणि नॉर्मली जशें की एक आमचे कोल्ड ड्रिंक्स आसतले किंवा थंड ज्युसाचे रिलेटेड हे पिवंक म्हाका खूब दिसता गरमेच्या दिसांनी नॉर्मली. हय. आनी आमी कितलेय कंट्रोल केलें खबर आसलेलें सुद्दां आनी एक्चुअली म्हाका दिसता खबर आसलें म्हणून तितून पियेतात हय. नॉर्मली. हय. सो हेका लागून कितें करपाचें? किंवा ती सगळें आमी आडोवन खंय दवरपाची? ताचेर कंट्रोल दवरचो पडटलो. आमकां पिनशें दिसता, पूण कंट्रोल दवरचो पडटलो. कित्याक ताका पयलीं कळपाक जाय ही कोल्ड ड्रिंक आमी पिता पळय तेतून भितर कितें आसता हें अवेरनस पयलीं आसपाक जाय. बरो व्हडलो एडवर्टायजमेंट कोल्ड ड्रिंकाचो दिता पळय न्ही, आज सोऱ्याचो सगळ्या एडवर्टायज आमी दिवपाचो बंद केलो. सोऱ्याचो, तंबाखूचो एडवर्टायज. पूण एक वेळ सोरो परवडटलो पण न्हीट सॉफ्ट ड्रिंक. सोरो तुका मेडिसीन तुका यूज करपाक मेळटा. एज ए मेडिसीन म्हूण तुका सोरो यूज करपाक मेळटा. पूण कोल्ड ड्रिंक एज ए मेडिसीन म्हूण तुका यूज करपाक मेळना. म्हणजे कोल्ड ड्रिंक तूं घेवचोच न्ही. घेवपाचेच न्ही. पण सर नॉर्मली अशें जाता न्ही आमी कितलेय कंट्रोल केले जाल्यार नॉर्मली एक संवयच पडलेली मनशाक वचोन कोणागेर गेलो जाल्यार थंड पियेतलो मरे कोल्ड ड्रिंक हाडूं मरे कोल्ड ड्रिंक कशें हाडूं ना कोल्ड ड्रिंक बेगीन जातली न्हू बेगीन दी. फर्स्ट पण तो एडवर्टायज आसा पळय न्ही तो बंद करपाक जाय. टीव्हीचेर जो कोल्ड ड्रिंकाचो एडवर्टायज आसा तेचेर बॅन हाडपाक जाय. आनी जाल्यारूच आनी तेमी प्रमोट करपाक जाय कोल्ड ड्रिंक पिवचें न्ही म्हूण. तेन्नाच कोल्ड ड्रिंकाचो इंटेक लोकांनी घेवपाचो कमी करता. खुबशे आतां फॅमिलीन आसा न्ही कोल्ड ड्रिंक पिना. म्हाका खुबशे अशे फॅमिली मेळ्ळा ते ल्हान आसून सुद्दां ते कोल्ड ड्रिंक पिना तेमी. बंदच केल्ली आसा. म्हणजे ल्हान आसतना तांकां भुरग्यांक संवय केल्ली आसा आनी ते आतां भुरगे वाडत आसा आनी तेमी कोल्ड ड्रिंक पिना. कित्याक कोल्ड ड्रिंकान कितें कितें आसता तें सगळें सांगता तेमी भुरगीं. आनी कोल्ड ड्रिंक आमी संडास क्लीन करपाक यूज करता अशें भुरगींच सांगता. कळ्ळें. पण सर एक बेजीक नॉर्मली जाल्यार पयलें आमी जाल्यार एक कोल्ड ड्रिंकाचेर उलयता हांव की आमकां एक म्हटलें ती संवयच पडला ती. थोडे जाणां एक जेयताना सुद्दां सॉफ्ट ड्रिंक पियेतले फास्ट फुडान गेल्यार सॉफ्ट ड्रिंक पियेतले. ती बेजीक आमी भितरल्यान कशी कमी करपाक शकता कित्याक थोडे जाणां अशें म्हणटात न्हू मनान धरूं नाका रे मनांतली आस ती हय. परत परत दिसत रावतली एक दीस पियेल्यार कितें जाता आस वयता मनान आमच्या बेजिकली हय. तेका लागून आमी ती कशी कंट्रोल करपाक शकता कित्याक आस दवरपूय ना अशें लोक म्हणटात. हय. पूण केन्नाय ती पिवप. पिल्या नंतर तुज्या बॉडीक बी कळटा जाय आमी वायट कितें तरी पिलें म्हणून आनी आमचें जे इम्युन सिस्टम जी आसा पळय न्ही ती फायट करपाक रेडी रावता. आनी कोल्ड ड्रिंकान जें कितें पळय एसीड आसता पळय न्ही तें डिग्रेड करपाक म्हळ्यार तेजी व्हॅल्यू कमी करपाक किंवा तें आमच्या शरिरांतल्यान भायर काडपाक आमचें इम्युन सिस्टम प्रयत्न करतलें आनी आमचें जे इम्युन सिस्टम ते रेडी रावतलें. म्हणजे जशे बॉर्डरीचेर सैनीक कशे रेडी रावता एक्टीव रावता एक्सरसाइज करून तशें तूं सॉफ्ट ड्रिंक पिल्या नंतर आमच्या बॉडीचें इम्युन सिस्टम आसा पळय न्ही तें आमच्या बॉडीच्यान भायर काडपाक ते डिटॉक्स करपाक प्रयत्न करतलें आनी आमचें इम्युन सिस्टम आसा पळय न्ही एक्टीव रावतलें. म्हणजे कोल्ड ड्रिंक जर पिली जायत न्ही एक पॉझिटिव्ह म्हणून पिवपाचें. कित्याक आमचे बॉडी डिटॉक्स करपाक आमचे इम्युन सिस्टम स्ट्रॉंग जावपाक म्हळ्यार तांकां तेंचो एक एक्सरसाइज जातलो म्हणून तो पिवपाचें पूण सदां पिवपाचें ना. म्हयन्यान एकदां केन्ना हय. चुकोन समज पिल्या खंयच्या फंक्शनाक गेलो एक पिलो जाल्यार तुज्या बॉडीक मागीर तुका फायट करपाक मेळटा तेजे कडेन. सर तुम्ही नॉर्मली संडेचे अशें आयकलां आसतलें पयशे जोडून फक्त कितें करतलो रे केन्ना फास्ट फुडार चल्ले खा रे पिया रे एन्जॉय कर रे फास्ट फुडार केन्ना खावपाक जाय रे तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसतलें सर?
जेन्ना जे फास्ट असता पळय न्ही तितून सगळे तुका फास्ट येतले, तुका दुयेंसां बी फास्ट येतली, तुका मरण फास्ट येतले. तो विचार तो पयलीं करपाक जाय. फास्ट म्हणल्यार तो सगळें फास्ट म्हणून. ओके. पण ऍक्च्युली ते फास्ट फूड कित्याक बरें न्हू मेन रिजन? म्हणजे हायजीन आसना आनीक ते एकदम तेच तेल वापरून यूज केल्ले असता आनीक ते आरोग्याक खूब हानिकारक असता. तेतून कितें कितें इन्ग्रेडियंट म्हणल्यार तेजे टेस्ट वाडोवपाक लागून तेतून कितें कितें घालता पळय न्ही ते आमच्या शरिराक खूब माल असता. म्हणजे केन्नाय चुकोन खायले जाल्यार आतां हांवें सांगलें सॉफ्ट ड्रिंक हेजे हे म्हणून खायले एक पॉयझन म्हणून आमी घेता आमचें इम्युन सिस्टम. तशें फास्ट फूड खायले नंतर आमचे एक बॉडी कितें असता ते डिटॉक्स करपाक लागून आमचें इम्युन सिस्टम रेडी रावतलें. म्हणून केन्नाय चुकोन खायले जायत न्ही जाल्यार आमचें इम्युन सिस्टम एक्टीव रावतली तें डिटॉक्स करपाक, तें पचोवपाक आनी तेतूंतलें कितें घाण आसा पळय ती भायर उडोवपाक. म्हणून आमची बॉडी मातशी हेल्थी उरतली. पूण सदांच खायत जाल्यार तें पॉयझनच. पण तुम्ही नॉर्मली जर एक पळयलें आसलें ऑब्झर्वेशन तुमचें आसलें. आतां अवेअरनेस खूब वाडपाक लागला फास्ट फूडाचें जेवण खावप ना किंवा भायलें खावप ना म्हणून. पण जितले फास्ट फूडान आमकां रेस्टॉरंटान जे लोक दिसता पळय सगळे शिकलेले लोकूच आसता. हय आनी तांकां इन्फॉर्मेशन खबर ना ते केन्ना दिसचेच ना भितर. हय ते बेसिकली कित्या खातीर आसतलें जर इतली अवेअरनेस आसून सुद्दां की आतां अवेअरनेसूय वाडला सगळ्यांक खबर आसा तरी सुद्दां कित्याक खाता इवन रेस्टॉरंट सुद्दां वाडपाक लागले. फास्ट फूड सुद्दां खूब वाडला. इवन पर्मनंट सुद्दां पळयत जाल्यार वाटेक आमकां 2-2 मिनटांनी रेस्टॉरंटां दिसता. देपाक रेस्टॉरंटां आसा. हय अशें कित्याक जाता? म्हणजे अवेअरनेस कमी आसा. अवेअरनेस कमी आसा. फाल्यांचे कोणी पळयल्यार रे म्हणटा ते. आज खावया, आज मजा करया म्हणटा ते. पूण फाल्यां तोच जर सीक पडलो जाल्यार तो आज म्हणटा, फाल्यांचे फाल्यां म्हणटा. फाल्यां कोणी पळयला काय म्हणटा. पूण तो जेन्ना सीक पडटा पळय न्ही तेन्ना भोगपाचें कोणी? एक तरी पेरंट्सान भोगपाचें किंवा भुरग्यांनी भोगपाचें. तांकां तें भोगचें पडटा. त्या टायमार तें कळना. आज तो मजा मारता सगळे. फाल्यांचें कोणी पळयला तो ड्रिंक घेतलो, जो फास्ट फुडार वयतलो, सगळे एन्जॉय करतलो. पूण जेन्ना तो सीक पडटलो पळय न्ही तेन्ना तेजे त्रास तेज्या फॅमिलीन ताका भोगचे पडटले. तेंच्या भुरग्यांक भोगचे पडटले किंवा तेज्या आवय बापायन भोगचे पडटले. हें अवेअरनेस तांकां पयलीं पावपाक जाय. हें कोणी तरी तांकां सांगपाक जाय. आनी हें स्कुलान आसतनाच हें शिक्षण तर दिवपाक जाय. हे माध्यमांत पयलींच्या ल्हान आसतनाच भुरग्यांक तर अशें तर शिक्षण दिलें जाल्यार ते भुरगे फास्ट फुडार किंवा अशे सोऱ्याचे सिगरेटीचे तंबाखूचे हितून ड्रग्साचे हितून पडचे ना. बेसिकली ऍक्च्युली अवेअरनेस म्हटल्यार कितें तुमीच सांगा सर. कित्याक आमी प्रत्येक फावटी तूं तो सांगतलो, स्कूल सांगतले अशें म्हणप इजी. पण आपूण जर सुरवात करता की आपूण जर सांगता जाल्यार एक वेगळें म्हण. तुमी एक सांगचें अशें म्हाका दिसता की ऍक्च्युली अवेअरनेस म्हटल्यार कितें? अवेअरनेस आतां म्हाज्या घराक आमी अशे जेवणाक बसले कडेन अशें डिस्कस केल्लें. आमचे भुरगे ल्हान आसतना सावन भुरग्यांक सांगतालो हें पिवपाचें न्ही, तें पिवपाचें न्ही, हें पिल्यार अशें जाता, तें पिल्यार तशें जाता, हेतून अशें आसा आमचें डिस्कशन जातालें. हांव बसतालो, बायल बसताली, भुरगीं बसतालीं आनी तांकां कळटालें अशें अशें आसा म्हणून. पूण आज म्हाजी भुरगीं च्या सुद्दां पियेना. दोन चले दोनूय च्या सुद्दां पियेना. तांकां तें कळटा. ते ल्हान आसतना सुद्दां तांकां हांवें एक्सप्लेन करून सांगलें म्हणून आज ती च्या सुद्दां पियेना. सॉफ्ट ड्रिंक तर सोडूनच दी. अशें कांयच सुद्दां फास्ट फुडार वचून खायना. इवन तो तेंच्या आज ज्या कंपनीन कामाक वयता थिंगा जेवण येता तांकां. पूण तरी आसतना तो घरचें जेवण वचोन थंय जेवता. थिंग 100 भितर जेवण मेळटा ताका कंपनीन. पूण घरचें जेवण तो प्रिफर करता आईन रांदलें तें. सकाळीं आमी फ्रेश जेवण ताका करून दिता वयता. हे संस्कार प्रत्येकान तर आपल्या भुरग्यांक तर दिले जायत न्ही. भुरगे फास्ट फुडाचेर वचपाचे ना. सो चाय कित्याक ऍक्च्युली पिवप ना? ते बेसिकली थोडे जाण म्हणटले की आपूण बाबा जे नॉर्मल तुळशीची पानां घालतले, वट्टेल घालतले आनी सगळें अशें करून आपूण सुद्दां च्या घेता. हय. च्या कित्याक बरी न्हू तर? च्या कित्याक घेवची ना आमी नॉर्मली? च्या पावडरान जें कितें आसा पळय न्ही तें आमच्या आरोग्याक बरें न्ही. आनी तें दूद तर घालत जायत न्ही. ती च्या एक पॉवरफूल मेडिसीन कशी ती ची. पूण सदां आमी तर मेडिसीन तर घेयत जाल्यार आमच्या आरोग्याक हानिकारक. म्हणून आमी दुदाची च्या घेवपाची न्ही. आतां फुटी च्या, कसले लायट च्या, ग्रीन टी तशी घेतल्यार तुका हानिकारक न्ही. पूण दूद घालून च्या करप ना ती आमकां डायजेस्ट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता आनी तेतून आमकां सायड इफेक्ट खूब आसता. पूण समज केन्ना थंडी जाली जाल्यार थंडेच्या टायमार तूं समज दूद घालून जर च्या पिले जाल्यार ती एक मेडिसीन कशी जाता. ओके. मात थोडे जाण अशे चाय लवर आसतात न्ही. इवन म्हाका सुद्दां एक टायमार संवय आसली की 3-4 ते 4 दिसाक पिवपाकूच जाय. म्हाका चाय जायच. चाय लवरां खातीर तुमी मेसेज सांगा की तुमी सांगतले चाय पिवू नाका. पूण तांकां ते म्हणटले आमकां सॉफ्ट ड्रिंक सोडली चल. व्यसनां सोडली आपूण. पूण म्हाका च्या जाय. 3 टायम जाय. पूण च्या हें व्यसनच न्ही.
ओके. चाय बी व्यसनच. त्याच वेळेस ग्रीन टी पिवपाचे. आता खूप लोकांचे लायफस्टायल जाला ग्रीन टी पिता. बरे बरे पळयला हांवें तेमी च्या सोडल्यार ग्रीन टी पिवपाची, ग्रीन टी पिवपाची. ग्रीन टी मातशी म्हारग आसतली पूण तरी तूं प्रिफर करपाची ग्रीन टी. नाल्यार सादी ग्रीन टी पिवपाची. पण ऍक्च्युली तो पालो बरो ऍक्च्युली ग्रीन टीचो ताजो. तो पळोवपा जाय. एक्चुअली तो पालो ग्रीन टी ती सारकी आसा काय ना तो एक इश्यू आसा. जे फार्मान तो तयार जाता तेतून कितें ऍड करता काय ना तें पयलीं फायंड आवट करपा जाय. तेंय बी आमकां खबर ना. समज तुज्या घरा कडेन गार्डन बी आसा, जर तुळशी आसा जावं वेगवेगळे तुवें सांगता झाडांपाले आसा, तेजेर सुद्दां आमी ग्रीन टी करपाक जाता. म्हळ्यार घेता जाल्यार आमची ग्रीन टी घेवपाक जाय, दुधाची घेवपाक जायना. ना दुधाची घेवपाची. म्हळ्यार हेच्या हिसपान कॉफी घेवपाक जायना तर. ना कॉफी केन्नाय तूं घेवपा जाय. कॉफीचे थोडे गुण आसा पळय न्ही आमच्या शरिराक जाय पडटा ते चुकोन कॉफी म्हणजे एनर्जी वाडोवपा खातीर. एक सर्टेन टायम सिजनाक म्हणजे पावस पडटा जसो मात पावसान भिजोन येयले जाल्यार एक तुवें कॉफी घेतल्यार कांय हरकत ना. ओके. म्हळ्यार ऍक्च्युली दुधाचे आयटम्स घेवप बरोबर काय ना? बरोबर न्ही. तेजे मॉलिक्युलर दुधाचे जे मॉलिक्युलर स्ट्रक्चर आसा ते खूप मोठे आसता आनी ते मेटाबॉलिझमाक आमकां खूप त्रास जाता ते ब्रेक करपाक. म्हणून ते घेवपाचे. कित्याक दूध आमी कोणाचे काडटा गायचे काडटा तेंचे डीएनए स्ट्रक्चर खूप व्हडलें आसता आनी आमकां ते ब्रेक करपाक खूप डिफिकल्ट जाता. खूप टायम वयता आनी एनर्जी चडशी आमची ते ब्रेक करपाकच वयता. नॉलेज नाल्या मनशान दूध सुद्धा प्रिफर करप ना. ना. दुधाचो प्रॉडक्ट केल्या नंतर तेचे जे मॉलिक्युलर स्ट्रक्चर आसता ते चेंज जाता आनी ते दूध आमच्यान घेवपा जाता. म्हळ्यार ताक, दही बी आसा पळय ती आमच्यान घेवपा जाता. म्हणजे तो व्हॅल्यू तो तेजे प्रॉपोर्शन जे आहा ते चेंज जाता. तर शेवटची जर तुमकां एक सामान्य मनशाक मेसेज दिवपाक जाय आपलो एक हेल्थ केअर घेवपा खातीर तुमच्या क्लिनिकल रिलेटेड तुमकां विचारता हांव की हेल्थ केअर घेवपाक जाय प्रत्येक मनशान कोणूय आसूं गरीबांतलो गरीब की श्रीमंत आपली हेल्थ केअर घेवपाक जाय तुमच्या कडल्यान एक मेसेज कितें आसतली? हेल्थ केअराचे प्रत्येक गांवांनी एक सेशन दवरपाचें आनीक हांव थिंगा एक्सप्लेन करपाक शकता किंवा एक व्हॉलंटियर तेमी गांवांत रेडी दवरपाचे. एक 10-12 व्हॉलंटियर दवरपाचे आनी त्या सेशनाक हांव त्या व्हॉलंटियराक शिकयतलो. म्हणजे लायफस्टायल कशी आसची, कितें खावपाचें, कितें पिवपाचें सगळी लायफस्टायल हांव तांकां त्या सेशनाक हांव तांकां शिकयतलो. जेणे करून ते कितें करतले आपल्या गांवांक सगळे अवेरनेस हाडटले. प्रत्येक गांवांत अशें कोणी तरी फुडें सरोन म्हाका तर त्या गांवांत आपयले आनी तेमी तो व्हॉलंटियर रेडी दवरले आनी हांवें तांकां जर ट्रेन केलें जाल्यार अवेरनेस स्प्रेड जावपाक टायम लागना. थँक्यू सो मच सर तुम्ही इतकी इन्फॉर्मेशन शेअर केल्याबद्दल आणि असे एक अद्भुत क्लिनिक तुमचे म्हणजे वेगळ्या प्रकाराने चलता ते बऱ्या प्रमाणात पुढे चलचे आणि जी गरज आहा क्लिनिक वाढचे अशीच आमची देवाकडे प्रार्थना. थँक्यू सो मच. थँक्यू.